बाणावलेत बदल जाला तो फकत आमदाराच्याच भाशेत. मुख्यमंत्र्याची तोखणाय करून खंय वेन्झीन धरला चर्चिलाचोच सूर. मुख्यमंत्र्याची तोखणाय करून आतां वेन्झी बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चिलाचीच भाशा उलोवपाक लागला अशें म्हणीत केळशीचो सरपंच डिक्सन वाजान वेन्झीचे खडे फोडले. आतां आमदाराचीच भाशा बदलल्या. ताका लागून बाणावलेत आमदाराची जर भाशा सोडली जाल्यार हेर कसलोच बदल जावंक ना अशें डिक्सन वाजाचें म्हणणें. दिल्लींतली विधानसभा वेंचणूक जाल्या उपरांतूच गोंयांत बदलपी ह्या वाऱ्याचें चित्र स्पश्ट जावपाक शकता अशें डिक्सन म्हणटा. मोबोर साळ न्हंयची राखणे वणत बांदकामा संदर्भात मंत्री आलेक्सा कडेन उलोवप केल्या उपरांत डिक्सन वाज उलयतालो. Very much, I am very much surprised. So in days to come, I think सगळे चिंतू पळय, सडनली सीएम आनी भाऊसाहेब बांदेडकर एक सारकेच जाले काय म्हूण. सो ताका लागून I think in coming days we will come to know. Politics is dynamic. आमगेलो बाणावलेचो पयलींचो आमदार तोय म्हणटालो, "Politics are no friends, no enemy," म्हणटालो परमनंट. म्हाका दिसता तेणें तेगली एडॉप्ट केल्या. आतां बदल म्हणटा तो सारको बाणावले कळ्ळा. बदल जाय. हय, बदल जाय तो हो बदल. बदल म्हणून कितें, आमी सगळे एक, हम सब साथ है आनी लोकांक पिश्या घालपाची खबरो. कांय इश्यू सॉल्व जायना, कांय जालें ना. People are still struggling, we are suffering, lot of things to be done. आमगे भुरग्यांक जॉब न्हय, कोण जॉबा लागून जगना. दुसरे कॉन्स्टिट्युशन वचून चोय, सगळे कॉन्स्टिट्युशन कितले जाण जॉबा लायताय, फ्री लायताय. आमगेले नशीब कांय ना. ते म्हणटा आम पावर आयल म्हणटा, लायट उदक कोण करतले ते? पावर आयल म्हणटा 22. आतां 22 मेंबर केदो येतले? इतले प्रमाणे आमी थिंगा रावपाचे. This is what I am very much disappointed, but I think there is something else. आतां दिल्लीची इलेक्शन आहाय, तेजेर कळटलें आनी इंडिया अलायन्स खंय आहा तेंय कळटलें. आनी हें सगळें म्हाका दिसता हें सगळें षडयंत्र आहा, तें थोड्या दिसांनी कळटलें. So we will see, will wait and watch. हांव मेळपा आयलेलो आमगेलो environment minister regarding the retaining wall. तुका खबर आसतली, मेनी इयर्स अगो हें काम बंद पडलें because of NGT. So now the एनजीटीन ती क्लियर केल्या. आतां आमी रिक्वेस्ट केला मिनिस्टराक, तें काम जाता तें बेगीन चालू करचें, फायल मूव करची. आनी तेणें आमकां एश्युरन्स दिलो, फॉलो अप करता. हांव हेज्या पयलीं फॉलो अप केल्लो. So they will take up the work with Captain of Ports आणि इनलँड वॉटरवेज म्हणजे ताका central government fund. I think minister have assured us that he will follow up and he will try to speed up the work. Bureau report, Gomantak TV.